taxi drivers of Saligaon on Wednesday said that they would not operate their taxis until the Goa Miles app is scraped. President, All Goa Taxi Owners Association, Chetan Kamath, informed that he had met Chief Minister and that the CM had asked them to come up with their own app. However, he said that decisions would be made considering views of taxi men across Goa. Taxi drivers held a meeting near Panchayat Building Wednesday, wherein they protested against the Goa Miles app. Taxi men are standing firm on their demand to scrape Goa Miles taxi services. Saligaon Panchayat has also extended its support to the taxi drivers in opposing the Goa Miles taxi service. Today, we are in Saligaon. We are all the taxi car. We have made a statement that we are all the taxi car. Then now statement ditolo. So I think I am mayor of Saligaon Vion. Then so stand clear asa. And my stand clear asa. That Goa Miles ja asa pois te scrap ut jao pak jai. To meren. Taxi car. Taxi gyon aple rastya deo pak na. Wo stand clear zallo asa. I sagre taxi car anto. So. Tenche mundne asa ki app based taxi munda teo na ka teo Goa Miles jao kine jao. So I stand clear zallo asa kal ami honorable CMang mele thode point u gatle amche but titun ek point add karpak mashe hoy sakal zala astale ki goa mai scrap kara mhanu so aaj sagryang ekuj jay ki ami ek base gheun chaldale ami ki goa mai scrap javpak jay mhanu so amcha lokang amcha bhavang sagle taxi karang tes jay ki goa mai scrap javcho kal ami CMang kade gelle आमचे जे व्यूज आहा पळय मांडपाक सो आम्ही सीएमांक सांगले की आम्ही ॲप बेस्ड म्हणटा पळय गोवा मायल्स टॅक आम्ही कसेच जॉईन जावपाक ना म्हणून सीएमान मान्य केले आणि तो म्हणपाक तुमकां जर ॲप जाय जाल्यार तुम्ही कर आम्ही सांगले आमकां ॲप म्हणटा ते नाका कळ्ळें तुका सो आम्ही हांवें एकूच स्टेटमेंट दिला जे 10 जाणांक जाय लोकांक आमचे जाय पळय फायनली तेच जातले म्हणून हांव डिसिजन मेकर न्हू जावं आमची कमिटी आसा पळय ती डिसिजन मेकर न्हू जे जनताक जे लोकांक नॉर्थ गोवा जे साऊथ गोवा ऑल गोवा टॅक्सीकारांक जाय पळय ते जातले हे हांवें काल हांव काल स्टेटमेंट पासून होत दिला की तुमकां जेन्ना स्टेटमेंट हांव दितलो पळय लोकांक विचारून स्टेटमेंट दितलो माझो स्टेटमेंट हांव क्लियर माझो स्टेटमेंट क्लियर आसा हो ॲप काढला पयले सुवातेर हे ॲपाची सगळ्या लोकांकूच माहिती ना ॲप म्हणजे कितें पळय ते ॲप म्हणटात थोडे कोण शिकले ना तेका खबर आसतली बाकीच्यांक खबर आसची ना तेन्ना पयली क्लॅरिफिकेशन करचें की ॲप म्हणजे कितें लोकांक सांगचें आनी जे टॅक्सीकार हे भाव आसा आमच्या आख्या गोंयभर जे आमच्या सालिगांवचे हेंच्यांनी आयज फुडाकार घेवन हो जो हांगा लागतशी एक मिटींग घेतल्या की ह्या मायल्साक टॅक्सी मायल्साक लागून हेका विरोध करपाक कित्याक जर ह्या जे आमचे लोकल जे भुरगे आसात ते खंय तरी तेंच्यांनी एक बँकेचे लोन काढून गाडी घेतलेली आसा खंय तरी कोणाचे रीण काढून गाडी घेतलेली आसात कोणी तरी आपल्या बायलेचे भांगर अशें घालून गाडी घेतलेली आसा तेन्ना तेंकां रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटाक तेंकां जर हे आमच्या लोकांक जर वयर काडटले जे आमच्या गोंयकारांक जर वयर काडटले जाल्यार लोकांक जाय तशें करपाचे हो आमच्या ह्या कोस्टल बेल्टाक खूप बरो हे विचार न्हू तो कित्याक हांगा सारकी रेंज कमी आसा कमी रेंज असल्या कारणान हांगा तिंका बिजनेस जावपाक सुद्दां मुश्कील आसा तर म्हाका दिसता की गव्हर्मेंटान हे जे विचार तेंच्यांनी मांडला जे ॲप हाडपाचो ते मातशे चिंतूंक जाय आनी तेंच्यांनी हे कोस्टल बेल्टाचे जे ड्रायव्हर्स आसा जे ओनर्स आसा टॅक्सी ड्रायव्हर तेंकां घेवन तेंच्यांनी निर्णय घेवंक जाय की कशें हे जातले ते कित्याक हांगा जे लोक आसा तेंच्यांनी आपले टॅक्सी जे लोन काडला तेंच्यांनी आनी ते लोन ते कशे फेड करतले हेंचेर तेंचो खूब प्रश्न पडलेलो आसा मागीर तेंचे घरचे आसा घरच्या लोकांचे पोट कशे चलयतले ते हे विचार सरकारान करूंक जाय आनी हो ॲप जो तेंच्यांनी हाडपाक सोदता ते तेंच्यांनी बंदी घालूंक जाय ते ॲपाचे हेच म्हाजो हे आसा आनी म्हाजो आनी आमचो सालिगांवचे पंचायतीचो सपोर्ट आसतलो ह्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट रेणुका तालगांवकर म्हापसा.